नासल्यार तूं आसपाना आनी तूं आसल्यार हांव आसपाना आनी दोगांय नासल्यार कांय जावचें ना. कास्ताळ डायलॉग. गोड गोड मारी नासतना पावस पडना आनी पावस पडल्या बगोर बेबे रडना. आनी सोमार जायनासतना मंगळार जायना, मंगळार जायना बगोर बुधवार जायना आनी बुधवार जायना बगोर गुरुवार जायना आनी गुरुवार जायना जाल्यार भुरगीं जायना. इतली डायलॉग घालून तर पिक्चर मुगे आतां हिट जायना जाल्यार ह्या पावसा हांव ह्या बुका उज घालता. अरे इतली डायलॉग काडपाक कितली तोकली झरोवपा जाय जाण तूं. तोकली झरोवन झरोवन हे लेगू झरोन गेले हेंचो. आतां दाखयता एक एकल्याक. हाँ काम को आता है, घर में काम को आता है, नहीं आता है. हाँ, मांगने को होता है, मांगने को. यस बस चलिए.